like, subscribe and get notified. For the second time in a week, Kotali villagers and workers gherawed Timblo Agricultural Office again on Thursday, wherein the workers alleged around 7 Goan workers are being laid off. The company's instruction to remove Goan workers from the work triggered the workers to voice out the injustice. Sangam police were deployed on site to maintain order. A week ago on 17th April, a major clash had erupted between the local villagers and non-Goan daily wage labourers at the Timblo Agricultural Farm Office in Kotali, Sangam, wherein the Goan workers alleged unfair treatment and conspiracy in laying all Goan workers off. Workers had demanded justice and fair treatment, but all they received was work termination. हांव असो खोटारले कांय दीस पयलीं आमी पळयल्ले की हे जे खोटारलेचे जे तिमलो एग्रीकल्चर फार्म आसा थंय जे कामगार आसा तेणी घेराव घातलेलो आनी तांकां खंय तरी हरेसमेंट करता म्हणून अशें तेणी उलयल्ले तेन्ना खंय तरी हो मुद्दो फक्त मिडियाचेर उरलो आनी आयज ती न्यूज पळोवन जे तिमलो एग्रीकल्चर फार्म आसा तेणी जे गोंयकार हांगा जे 7 जाण काम करतात टोटल 27 स्टाफ आहा 27 वयर आहा तितूंतले 7 जाण ज्या गोंयकार आसा तांकां खंय तरी कामांतल्यान वस म्हणलां अशें तेंचे जे कामगार आसा तेंचें म्हणणें आसा त्या खातीर तेणी परत आयज एकदां घेराव घातलेलो आसा आनी ते मॅनेजर आसा तेका खंय तरी विचारपूस केल्ली आसा आनी पळोवंक शकतात जे सांगे पोलीस आसात तेय बी हांगा येयल्ले आसात आतां खंय तरी एक सेटलमेंटा खातीर आतां जे पोलीस आसा तेणी जे हांगचे लोक कामगार आसात तांकां पोलीस स्टेशनार आपयल्ले आसा तशेंच जे मॅनेजमेंट आसा तिमलो एग्रीकल्चर फार्माचे तांकांय बी आपयल्ले आसा पूण खंय तरी हांगा दिसून येता की सरकार म्हणटा की गोंयकारांक खंय तरी फर्स्ट प्रिफरन्स मेळपा जाय पूण अशें हांगा कांय दिसून येना हांगा झारखंडी चड आनी गोंयकार कमी गोंयकारांक खंय तरी कामाची गरज आसा पूण तशें कांय हांगा दिसून येना सगळे खंयची फॅक्टरी येयली जाल्यार सुद्दां थंय गोंयकारांक खंय तरी पयली प्रिफरन्स मेळना त्या खातीर गोंयकारांक अशें एक रस्त्यार येवन खंय तरी घेराव घालपाक पडटा आतां ह्या लोकांचे डिमांड आसा की जाता तितले बेगीन जे हे गोंयकार आसा तांकां खंय ते हरेसमेंट जाता ते थांबोवचें तशेंच तांकां कामार दवरचें जेणी जे तेंचे पोट जाता ते चलत रावतले और एक हांगा अशीच मिटींग दवरली ते मिटींगे तेका तेणें सांगलें कितें आपूण ते ऑफिसान भितर सरले ते भारत सरांना आपयल्या कशें येयना जालें 1-2 वरां ते हांगा मागीर हांगा रावले तेंचे पेमेंट कट केलो तेणें आनी दुसरी म्हणटा आतां हे भयण मागेले हांगा कामाक लागले आतां 14 रुपया पगारात ते कामां आसले आनी हे काल आतां सांगता तेका तुम्ही तुमची गरज ना तुम्ही पळोवपाचें तुम्ही आपल्या कामाक नाका म्हणून सो आतां कितें ठरयलां पोलीस येयल्ले आसा सांगात आतां कितें सांगलां तुमकां आतां पोलीस म्हणटा थंय पुलीस स्टेशनार येवन मातशें येवन साहेबा कडेन उलय म्हणून सांगता आतां आमी सगळीं थंय वचपाचें आतां ठरयलां वचपाचें आतां हरेसमेंट करता म्हणल्यार त्रास करता कामां लोकांक त्रास करता म्हणून ते आतां आमी मिटींग घेतली न्हू ती भयंकर त्रास करता ते आमकां हांगा नाकात आमगे ह्या कोटाल्यान ते मॅनेजर पण तेगे आमकां नाका ते चोड बारलो कित्याक ते सगळे ते जल्मोक जालना आवय पोटान जल्म दिले ना तेन्ना आमगेले हे लोक थंय कामां आसली हे येवन आतां काल पर्यंत हांगा दादागिरी दाखयतात आमी अशीच मिटींग घेतलेली सगळे आपयलेले ते आमकां अशी करता म्हणून पूण ते कशेंच आयकना ते काल आमकां परत गमेनी दिता तुमी गोंयकारां आपल्या गरज ना आपल्याच्यान जाता तें आपल्याच्यान करून जाता म्हणटा ते तुमकां आमची गरज ना म्हणटे आपल्या झारखंडकार जाय न्हू आम गोंयचो लोक नाका म्हणटे म्हणल्यार गोंयचो लोक आमी खंय वयतलो आनी भायले लोकांक काम दितलो इतली वर्सां आमी हे कंपनी काम केलां तें जावंकूच नासलें दिसता आवय बापायक जल्मा येवंकूच नासलेलें दिसता इतली 14 रुपया हे कंपनी हांवें काम केलां आपारपणी साकून आनी आतां कितें आतां अशें कसले त्रास करता तुमकां ते आमकां प्रत्येक फाटी 5 मिनटां बेगीन येयले ते आमकां 1 वर काम करून घेता उदक पिलें दिसल्यार ते आमगे अर्दवर पेमेंट कट करून पयशे खाता पयर 1.5 वरां तेणे आमगे पेमेंट कट केलो ते पयशे खाले तेणे मनायाली 90 कट केले तेणे कामेऱ्याली 70 केले तेणे 1.5 वराचे सो आतां तुमची डिमांड कितें आसा ते आमकां नाका न्हू कोटाले ते आमकां नाका तुम पळयलां आसतलें की आख्ख्या गोंयां सेम इश्यू आसा मायग्रंट इन्फ्लेशन आहा पळय तें डे बाय डे इतलें वाडत चल्लां की गोंयकार खंय तरी काबार जावपा पावला आनी तशीच गोश्ट आमकां सांग्यार हांगा कोटाली गांवां हे फॅक्टरीन दिसती पडपा येयल्या ही पळय फाटल्यान भायले पळयता ती कितली वर्सां जालीं कामां काम करता आनी आयज खंय तरी मायग्रंट येयला आनी तांकां आयज तेंगे नोकरी सोडून वचपा इतली तेंची परिस्थिती येयली आयज जेन्ना हो मायग्रंट येता तांकां बरी फॅसिलिटी दिता तांकां रावपा एकोमोडेशन तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां हेल्थ कॅअर फॅसिलिटी तांकां सगळे भशेन फॅसिलिटी दिता बट आमगे गोंयकार आहा ती फॅसिलिटी कांय ना तांकां पेमेंट जो आसा पळय तो सेम आसा आयज इतली म्हारगाय जाल्ली आसा 350 रुपया खंय ती कामां आसा 350 रुपया काय 350 रुपया कितें जाता
आयज इतले मायग्रंट इन्फ्लेट जाला आयज तांकां लिटरली ते सांगता की गोंयकारांक गरज ना. अरे गोंयकारांक गरज ना, हेणी पयलीं भाट पयलीं उत्पन्न केले आनी ल्हान आसा वाडोवन वयर काडले. आयज तांकां तुमी धांवडावन घालता. खंय तरी तुमकां आयज मायग्रंट दिसची पडटा. कित्याक तो मायग्रंट कसो आसा, मायग्रंट कांय उलयना, तोंड बंद करून रावता. तेणे 100 रुपया पासून कट केलें जाल्यार कांयच ना, ते ओगीच रावता. बट गोंयकार उलयता तांकां लागून हो गोंयकार तांकां नाका हांगा ते सगळें ते सयता म्हणटा पळय. पयर एकदां आमचे हेच पडे अशें करून एक 4 दिसां पयलीं जाल्लें, रिपोर्टरान हाडून व्हिडिओ काडलेलो. तें आतां म्हणटा कितें त्या कॅमेरा सगळ्या काडून उडयता म्हणटा. तांकां गांवच्या लोकांक गरज ना म्हणटा तें. पयर ताका सांगलें वयल्यान मातशें आमकां मॅडमी मेळपा दी म्हणून ते सांगना कांय ना. तेच खातीर आमी परत काडलेलें आतां. आता कितले वर्सां जालीं काम करतात आनी आतां काम करता हांकां जालीं 40-50 वर्सां. हांगच्यान गोंयच्याच लोक हांगचे गांवच्याच आसले सगळे. झारखंडी लोक म्हणटा आतां 1-2 वर्सां पयलीं येयल्या. तेजे पयलीं सगळे गांवचे लोक हांगा काम करी. आता हांगा झारखंडी कितले आसात आनी गोंयचे कितले आसात आनी कोणाक काडपाचें तेणी ठरयलां आनी केन्ना ठरयलें हें? आतां काल तांकां सांगता सगळे कॅमेरा काडून उडयता म्हणून तुमची गरज ना म्हणून सांगता सुविधा. आतां झारखंडी एक आसतले विशय लोक. हे गांवचे आसते आतां 7 जाण कितले आहा ते आतां तांकां म्हणटा आतां ते तुमकां तुमची गरज ना, तुमकां आमी काडून उडयता म्हणून. गांवचे पयलीं कितले आसले? गांवचे पयलीं 20 लोक मागीर जाल्ले, तांकां थोडे थोडे मेळून ते काडीत आहात. आतां 7 जाण कामेरी आनी 2 जाण मनाय आहा. आता पोलीस येयल्ले आसा, कितें एक्शन घेतल्या? पोलीस म्हणटा सगळे आमकां पुलीस स्टेशनार थंय मिटोरी म्हणून पळोवया ते सांगता. ताका बी आपयता म्हणटा ते पुलीस स्टेशनार. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.